Hello and welcome to Goa News. Now, today we are at the very busy area. I am standing at the outside of Kadamba bus stand. So, this is the main highway road, National Highway 66, and this is the Kadamba bus stand entry exit. So, this road, as it is a very busy road. Too much of traffic. Every time there is a heavy traffic situation in this full stretch. पोवूंक शकता हांगा उलोवपाक सुद्दां जागो ना, इतले ट्रॅफिक आसा. There are bus movement, there are car movement, there are motor vehicles, two-wheeler, all kinds of traffic roaming in this area. But this area is having a serious trouble. Trouble कित्याक खूब दीस जाले हांगा रस्त्याचे मदीं सीवरेज डिपार्टमेंटान काम केल्ले. They had laid down the new sewerage line in this whole stretch आणि हेतू आशिल्ले that they will provide good and better sewerage facility in this whole area. Problem started thereafter. तेंच्यांनी sewerage line घायले. Everything was good. Last year it was put. आता हालीत एक before rains they had tarred this road and problem started. Then whole this road, you can see it is already having lots of pothole. That is another issue. But besides the pothole, there are areas where the roads are sinking inside. You can see just behind me this area. हांगा थोडे दीस पयलीं म्हाका दिसता एक वीक सुद्दां जावना हो रोड सिंक जाल्लो मदींच at the center where there is a sewerage line going in and थंय सिंक जाल्लो. Luckily nobody was hurt in that incident. तेंच्यांनी हांगा येवन मागीर काम केलें आनी ते तेंच्यांनी they did some kind of repair work आणि repair work कशें आशिल्लें तें तुमी पळोवंक शकता. That road again have carved in. तो भितर गेल्लो आसा आणि it is again posing a danger. So it was our prime duty to get things out of it. आमी चिंतलें की let's get things out of it. Let's check the reality. आणि हो problem कोणाचो? That was the major question. So as usual, Goa News Now did investigation and found out various shocking truth. आमी PWDचे रोड्स डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स आहात तेंचे कडेन उलयल्ले. आमी सीवरेज कॉर्पोरेशनाचे असिस्टंट इंजिनियर तेंचे कडेन उलयल्ले मिस्टर वाज आणि वी गॉट रियली शॉकिंग ट्रूथ. नाव बिफोर आय रिवील ऑल दीस शॉकिंग ट्रूथ, I have one of the counselors joining me today in this particular episode. We have Yatin Kamulikar Bab. Yatin Bab, welcome. And we welcome on a very sorry note. आमी असले प्रॉब्लेमा खातीर उलोवचें पडटा which should not be there. कशें दिसता तुमकां? वेल म्हाका दिसता फर्स्ट थिंग म्हटल्यार एक वस्तू 110% शुअर आसा की हितून भितर PWD नॅशनल हायवे त्यांचो कॉन्ट्रॅक्टर आणि सिवरेज डिपार्टमेंटाचे आमचे इंजिनियर आनी त्यांचो कॉन्ट्रॅक्टर कोणी काम केलां. ते फेल्ड टोटली. हे काम जे आमचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसता पळय तेंचें काम आसता काम प्रपोज करपाचें, पण जे एक्झिक्यूट करपाची एजन्सी आसता पळय ते तेंच्या हातीन आसता की तेंच्यांनी ती क्वॉलिटी मेंटेन करची आसता. पण हांगासर खंय तरी पळोवंक दिसता की न्यू सिवरेजचे पायप ले जाल्या उपरांत सुद्दां आतां फॉर एग्जाम्पल तुमी फाटलो होच एकूच मॅन होल घेतलो हांगासर हो चेंबर, हेच्या वर म्हाका दिसता कॉन्क्रीट सो दिश्टी पडना. सो तेंच्यांनी काम केलां खरें पण तेच्या वर एक कॉन्क्रिटीची जी एक लेयर आसपाक जाय ती लेयर सो दिश्टी पडना. म्हणून ते आयज सगळे खंय तरी कोसळोन भितर गेल्ले. सो इट्स व्हेरी डेंजरस. म्हाका दिसता तेजेर सखोल स्टडी जावपाक जाय, डिटेल स्टडी करपाक जाय. कित्याक म्हाका दिसता फोनांतल्यान तेजे जी हें आसता सर्फेस आसा लेयर आहा तो म्हाका दिसता खंय तरी व्हांवून वयता आनी तेज्या लागून ते सिंक जायता. सो हेजेर जस्ट हाडून माती डंप करून पॅक करप न्हू, तर तेजेर म्हाका दिसता टोटल डिटेल स्टडी करून कित्याक हें घडटा आनी तेजेर करेक्शन तेंच्यांनी आतां इमिजिएटली करून हाडपाक जाय. स्प्रिंग बीन जाल्लेलें आहा कितें तयार सकयल्यान अशें कितें जावंक शकता? हांव नको, बट कित्याक परते ते भितर वयता काम केल्या उपरांत सुद्दां तेजेर म्हाका दिसता डिपार्टमेंटान खंय तरी स्टडी करची पडटलीच. Now let's come to the fact. Fact number 1. In the month of July 1st, if I am not mistaken, Assistant Engineer PWD Vincent D'Souza त्यांनी एक लेटर मारले to the Sewerage Corporation asking him to
take note of this kind of sinking of roads, especially in the area where the sewerage line is happening. आणि हे नोट मारतकूच सिवरेज डिपार्टमेंट swung into ॲक्शन. त्यांच्यानी थोडे काम केले. दॅट वॉज नियर दी गोवा शिपयार्ड लिमिटेड. पॉयंट नंबर 1. नाव पॉयंट नंबर 2. देर आफ्टर विदीन सम डेज हो एरिया आसा हांगा रोड सिंक जावपाक लागलो आनी सडनली द रोड केव्ड इन आनी हांगा अशी परिस्थिती आहा दॅट इट कूड बी अ व्हेरी व्हेरी सिरियस थ्रेट टू दी मोटरिस्ट. So Parat on the 7th of July, same Mr. Vincent D'Souza wrote letter to the sewerage department, which is under PWD, asking him to take note of this also, manhole and get it rectified. Ata latest je development asa that sewerage department have now swung into action. Tenchani decide केलेले that they will be excavating 1.5 meter that side and 1.5 meter this side to find out what is the problem here at this side. किद्याक वो रोड परत caved in जाता आणि किद्याक असो प्रॉब्लेम जाता. Now the major problem is this road was under, there was work going on this road. हे टारिंग जावपाक आता जे लीडर आहा ते म्हणटा की 20% काम केल्ले आणि 80% काम उरलेले आसा. सो टारिंग जाता अशें म्हणून सांगताले. आता परिस्थिती अशी आसा ते टारिंग करतले की हे परत असे इश्यू जातले. सो हू इज गोईंग टू टेक वॉट कायंड ऑफ स्टेप इज द बिगेस्ट क्वेश्चन हेयर. आणि क्वेश्चना भितर जे त्रास जाता ते पब्लिकाक जाता. नाव द अनदर प्रॉब्लम इज वायल दिस होल ब्लेम गेम बिटवीन PWD sewerage and road department is happening, people are suffering. You can see people now at this hour, it is 11:30, so there is no much traffic. But this road witnessed heavy traffic during afternoon and evening time and even in the morning time. So this is the situation on this particular road. This is the main highway leading to MPA, Mormunga port also. So heavy vehicle, all kind of vehicle using this road, plus the other commuters, everybody is having the risk of witnessing accident or meeting with an accident at this stretch. आता पळयता जाल्यार तेंच्यांनी आनी एक कडे खणपाची तयारी केल्लेली आसा. परत सांगता रोड आता टार जाल्लो. नाव हूज मनी वॉज युज्ड? एक्सचेकर्स मनी. वॉट इज युअर टेक ऑन दॅट? दॅट्स वॉट हांवें इनिशियली तुमकां सांगलां न्हू. दिस वॉज ड्युटी ऑफ दी असिस्टंट इंजिनियर. ना तुमी आतां जस्ट सांगला की हे संग मॅन होल हांगा संग जाता पळय ते PWDचे इंजिनियरान हांकां बरयलें म्हणून सिवरेज डिपार्टमेंटान. हांव PWDच्या इंजिनियराक विचारपाक वता, तुवें जे केल्ले लेयर घातलेलो आहा पळय तेजी परिस्थिती पळय कितें जाल्ली आहा ती. हेंचे क्वॉलिटी ऑफ द वर्क इतकी आसा की आयज ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान PWD मिनिस्टराक स्टेटमेंट करचो पडलो की त्याच कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान ते परत काम करून घेतले म्हणून. त्याच कामाक लागून वास्कोच्या आमदाराक जनते कडेन सॉरी मागची पडली. वास्कोच्या आमदारान ते काम करून नासलेलें न्हू. काम केल्लें, एक्झिक्यूट केल्लें एजन्सीन केल्लेली. सो हे कितें जाता एज अ लास्टाक जो असर जो आहा पळय तो इंजिनियराचें केन्ना पडत, तांचें नांव केन्ना आसना पेपराचेर, येता पॉलिटिशियनाचें नांव पेपरांचेर. सो फर्स्ट थिंग कितें आसा, हेंचेर पयलीं एक्शन जावपाक जाय. कित्याक हे इंजिनियर काम पळयता सगळें, क्वॉलिटी तेंच्यांनी मेंटेन करपाक जाय. So you demand inquiry against the officials concerned? 100%. It has to be inquired why this quality was not maintained. Why sewerage department engineers failed to address such an important issue when they had recently laid sewerage, replaced the lines, existing line हल्लेली तेंच्यांनी रिप्लेस केल्ली. Why they had replaced? Because they had found some fault in it. सो फॉल्ट मेळ्ळ्या उपरांत सुद्दां तुमी जेन्ना रिपेर करता आनी रिपेर केल्या उपरांत तुमी परत तेच हांगासर घडटा, सो दॅट इज नॉट रायट. कित्याक सगळो पयसो जो आहा पळय तो आमचो, पब्लिकाचो पयसो न्हू तो. And well, this is very, very true. Public's money is being wasted. Nobody is going to question them. काय कितेंय जालें जाल्यार ते फाल्यां काम करतले आनी बिल रेज करतले आनी दे वील गेट द कॉन्ट्रॅक्टर वील गेट द मनी. बट हू इज गोईंग टू सफर इज द पब्लिक. Hundreds of people, for your kind information, my viewers, hundreds of people every hour uses this road. इतलो इम्पॉर्टंट रोड की मुर्मुगांवन इतलो इम्पॉर्टंट रोड ना. आनी हे रोडाची दुर्दशा पयलींसून अशेंच आशिल्लें, पण आतां टारिंग करून पीपल हॅड गॉट अ सायन ऑफ रिलीफ की बरें जालें, वास्कोन एक रस्तो बरो जालो. पण हे जो हॅपिनेस आसलो दॅट वॉज शॉर्ट लिव्ड. कित्याक थोडेच दिसांनी होच एक प्रॉब्लेम जाला, कितें तरी श्राप लागला कसो दिसता म्हाका. अँड दीस इज हॅपनिंग
आफ्टर लॉंग टायम आनी हे काम करून सुद्दां हे जर अशी परिस्थिती आहा जाल्यार इट इज अ रियल डिमांड फ्रॉम दी पब्लीक दॅट दी कल्प्रेट हुएवर इट इज should be held responsible and all the money invested here should be recovered from him because ye je kaam chalta ye kaam it is a public work and this public work should be taken up with a very seriousness. Now point number 3, I was talking to one of the officers in the road department, PWD road department, and I got a shocking news. As per the PWD officer, I won't name him, here road करतना असताना जेन्ना हे PWDन सॉरी सिवरेज कॉर्पोरेशनान जेन्ना चॅम्बर घातले आनी लायन घातलेले दे वर सपोज टू पुट 300 mm डाया कॉन्क्रीट लेयर ओवर दी चॅम्बर्स so that it should not sink. This is the standard policy. Ironically आमकां तसले लेयर हांगा दिसना आनी हे कॉन्ट्रॅक्टराकूय हांव विचारपाक सोदता तेणी खरेंच जर लेयर घातलेले जाल्यार वाय इट सँक. It is a standard norms being followed everywhere. खंय तरी हांगाच फॉलो जावना कित्या खातीर होय एक संशय आसा. There is a doubt in the minds of everybody and this is what is happening here. तेंच्यांनी कांयच करूं ना. You can see the kind of traffic here. I can't even stand. पळय फुडें फाटीं सगळे कडेन रस्त्यार ट्रॅफिक, भितर येवपाक सुद्दां ट्रॅफिक. इतलो इम्पॉर्टंट जंक्शनाचेरूय इतलो व्हडलो जो हे इशू चालू आसा अबाउट सिंकींग इज अ रियल डेंजर. तुम्ही पळोवंक शकता हाऊ दिस एरिया इज विटनेसिंग सिवियर ट्रॅफिक जॅम. तरी सबन दीस जॅम्स असतात न्ही हांगा 100%. आणि आता विथ सप्ताक अप्रोचिंग इन नेक्स्ट 12-13 days दिस ट्रॅफिक इज गोइंग टू इन्क्रीज many fold. आणि आता दिस हॅज टू बी कंप्लिटेड इन द नेक्स्ट 6 to 7 days. हे समज असेच उरले जाल्यार म्हाका दिसना सप्तकाक सुद्दां पळय लोकांक इतको त्रास जावपा जसो यू कॅनॉट इमॅजीन इतको त्रास जातलो लोकांक. सो डिपार्टमेंटाच्या इंजिनियरांनी हेजी म्हाका दिसता दखल घेवपाक जाय आनी हे जे काम आहा पळय हे तेंच्यांनी नेक्स्ट 4-5 दिसां भितर कंप्लीट करपाक जाय. हे जे सांगलेले आसा ते खरें आहा. नॉट ओन्ली पीपल फ्रॉम मुरमुगांव बट पीपल अक्रॉस गोवा इवन आउटसायड स्टेट्स विजीट वास्को टावन टू टेक ब्लेसिंग ऑफ लॉर्ड दामोदर. आनी त्या टायमार इतली गर्दी आसता वास्कोन हरशींच पार्किंगाचो जागो ना आनी हे एरिया सुद्दां पार्किंगाक यूज जाता. पण हांगा जर पळयता जाल्यार हो रोडाचेरूच आसा चलपा सारकी परिस्थिती ना. यू सी द रोड विड्थ इज सो रिस्ट्रिक्टेड जाल्यार 2 गाडयो गेले जाल्यार मदलो जो पार्ट आहा तो आतां नाच जाल्लो आसा आनी दे आर गोईंग टू डू वर्क हेअर अगेन. दॅट इज अ मेजर प्रॉब्लेम. ते आतां थोड्या दिसांनी काम सुरवात जातले हांचे 3 मीटर खणटले देन दे आर गोईंग टू रेक्टिफाय इट. they are going to find out the problem and ये problem sort out जातलो जावपाना that is also not that is also not confirmed that whether the problem will be sorted out but they are saying that they are doing it. माझो एकूच प्रश्न तेंका the sewerage department while they were executing the work whether the engineers officials responsible were present on the site. कित्याक खुबशे कडेन हांवें पळयल्लेलो आसा एज अ जर्नलिस्ट वेन दी वर्क्स आर बींग एक्झिक्युटेड some of the officials from the concerned department should remain present to overlook or to oversee the works. खरेखर हांगा एक असो परिस्थिती आसा की म्हाका दिसना की थोडे इंजिनियर आशिल्ले आनी आसलेले जाल्यार तेंच्यांनी हे कित्याक ओवरलूक केला तेही एक संशय आसा आनी दॅट इज वेअर these all problems are being created. Public, thousands of people are put to face trouble and this has been happening again and again. Here I am not going to blame any political leader because these are the works undertaken, executed under the supervision of particular departments. Even I will request, my sincere request to the PWD Minister Nilesh Kabral ji to kindly look into this aspect because Vasco'S जो हो road असा even though we have got national that 17B तो सडा connectivity road completed but still the heavy vehicles to MPT कितलेशे vehicle असतले आदमास MPT वचपी. आता तो वर्णापुरीचो हायवे कंप्लीट जालेले
ब्रेक वॉटर कडेन वचपी हेवी ट्रॅफिक आहा ते आतां दे हॅव बीन डायवर्टेड टू द ब्रीज बायणासून ब्रीज आहा थंयसून वयता सो एक 10-20% म्हाका दिसता मॅक्झिमम आमचो ट्रॅफिक डायवर्ट जालो हेर बाकीचे जे ट्रॅफिक आहा दे यूज दीस रोड सो यू कॅन इमॅजीन दी MPD ट्रॅफिक सकाळचे आमचे नॉर्मल रूट बसीस स्कुलाचे भुरगीं देर आर कॉलेजीस हियर कॉलेजीचे भुरगीं प्लस आमचे लोक आहा तेंचे ट्रॅफिक दीस रोड इज कंटिन्युअसली बिजी एक काम करपाक आता तुमी फाटल्यान पयलें आसतलें काम चालू आहा त्या कामाक लागून कितके ट्रॅफिक जॅम जाता आतां हे जस्ट वी आर आतां नाव एट 11:30 यू सी 12:45 1:15 यू कम एंड सी दीस ट्रॅफिक हियर तुमकां हांगासर व्हेकल हॅज टू वेट फॉर नियरली 20-30 मिनिट्स जस्ट टू क्रॉस दीस रोड इतके ट्रॅफिक आसतलें वन स्कूल सुटल्या उपरांत सो म्हाका दिसता हें सुद्दां काम सिवरेज डिपार्टमेंटान म्हाका दिसता खंय तरी रातचें करून काडपाचें ड्युरींग नायट टायम instead of disturbing the normal traffic during daytime I think they should execute the work at night time just some relief because it is their fault पण लास्ट टाइम जेन्ना तेंच्यांनी नाईट टाइम काम केल्ले सो दे टूक दॅट ओनली शेल्टर की रातचे काम केल्ले सो दॅट द कॉन्क्रीट वॉज नॉट हिटेड अप कितें तरी हीट एलिमेंटाचे कितें तेंच्यांनी एक्सक्यूज दिले आनी दॅट्स वाय दीस कॉन्क्रीट नॉट कॉन्क्रीट सॉरी दी टार लेयर आर इट्स कमिंग आउट but the problem still remains. Before I catch you again, I will just try to go there to find out what these people have to say on this particular aspect of this road. So let's just check it out. It's a random reaction. I would be taking it from them so that I will try to find out whether these people are aware what is the issue. आणि पोया तेंकाच विचारूया क्या प्रॉब्लम है इधर प्रॉब्लम क्या है वो सिंक हो जा रहा है सर नहीं क्यों हो रहा है वो पानी अंदर चला जा रहा लगता है पानी ऊपर से आ रहा है बारिश का पानी है ना उसको हाँ बारिश का पानी ऊपर से अंदर जा रहा है जो रोड पे जो पानी रहता है ना हाँ तो उसको अंदर चला जा रहा लगता है वो देखेंगे अभी ओपन करके देखते हैं वहाँ भी खोद रहे हैं आप लोग खोदा नहीं है वो चैम्बर ओपन करके देख रहा है तो यहाँ चैम्बर है क्या यहाँ चैम्बर नहीं है वहाँ पे चैम्बर है तो चैम्बर वहाँ है लेकिन पानी यहाँ अंदर जा रहा है कौन सा है वो कोई देखना पड़ेगा अभी कैसा क्या प्रॉब्लम आ रहा है करके अच्छा ये बताइए ये ऐसा और कहीं हुआ है या इधर ही होते हैं आप लोग कॉन्ट्रैक्टर साइड में किसके साइड कॉन्ट्रैक्टर साइड कॉन्ट्रैक्टर और किधर काम किया है काम किया किधर किधर किया है इधर ही पोंडा में कोंडा में भी ऐसे हालत है पोंडा में भी हो जाता है कभी कभी सिंक हो जाता है थोड़ा बैठ जाता है कारण कुछ मालूम नहीं ये पानी का वजह से क्या हो जाता है सर पानी की वजह हाँ से रहना तो इसका कोई सॉल्यूशन है अभी ओपन जेसीबी से ओपन करके एक बार अच्छे से कंपैक्ट करके डालना पड़ेगा अच्छा हमारे तरफ से लोग ने मांगा था कि ये सब काम रात में होता ना तो लोगों को तकलीफ नहीं होता आपके सामने पीछे देख सकता है ट्रैफिक का क्या है मैं कल रात को हुआ था इसके लिए अभी इसको सही कर देंगे बोल के आज ही कर देंगे आज का साथ खत्म कर देंगे ना well this is what they have to say and everybody is suffering just a instant public reaction road कसो आहे बाबा रोड बरं अच्छे दिन येईल आमचे अच्छे दिन कैसा है रोड एकदम अच्छा रोड है बहुत मन में कैसा रोड है अच्छा रोड है अच्छे दिन आया है हमारा अच्छे दिन है so this is what I am trying to show it is all random reactions nobody have been called here except for the guest and everybody is saying the same thing road कैसा है भैया क्या कैसा गवर्नमेंट so see this is the public reaction everybody wants to blame the government nobody knows that these engineers are the real culprit here or the concerned department because if they had taken note या असे जावपाचे नासले क्या बोल रहे हैं आप प्रमोद सावंत ने बोला था एक भी खड्डा नहीं दिखेगा नवंबर तक हाँ. तो ये पूरा खड्डे पे खड्डा है उसको सुलाएंगे क्या किसको सुलाने का है so this is see I don't agree with him it was his own opinion but the problem is everybody is suffering behind me in front of me you can see the kind of situation traffic situation हे चालूच आसा हे ट्रॅफिक प्रॉब्लेम आसा लोकांकूय धक्कादायक आसा आणि this is happening because there is a mystery behind though I don't know the contractor is not aware here road कित्याक सिंक जाता I was thinking that there is a chamber आणि आता ते परत फुडेंय खणटा हे खणपाचे चालूच आसतले अंकल रोड कसो हा रोड सामको बॅटर जाला बरो हा म्हणटा बरो बुराक पडटा गाडी चलोंक जायना आमच्यान
So you can see, I'm not asking the regular people. I am just asking the passerby on their opinion, how they feel. Road कैसा है? हाँ? बरा, एकदम बरा. एकदम बरं होतं ते किती रे हॉस्पिटल रेडी कर सांगा हॉस्पिटल रेडी कर सांग तांकां Sorry, ma'am. Sorry. But this is the situation here. People are thinking that we have stopped. That's why there is a traffic jam. But this is happening right on the main road leading to Vasco City, and it is a real sorry situation. We will be going back to Mr. Kamalkar. म्हाका सांगा, तुम्ही ऐकला आसतले लोकांचे जे रिॲक्शन आसा सरकाराकूच लोक दोष दिता, कितें म्हणपाक सोदता? लोक सरकाराक दोष इतक्यात लागून दिता की लोक सरकाराकडे एक्सपेक्ट करता की हे जे कोणी केला पळय तेंचेर कारवाई जातली काय ना, हे लोकांचे मनात अपेक्षा आसता की सरकार हेजेर कारवाई करतले म्हणून. हांव ही ऑपॉर्च्युनिटी घेता, मागता आमचे ऑनरेबल MLA वास्को, कित्याक हो जो स्ट्रेच आहा तो वास्कोच्या एरियाक पडटा, तेजो आमदार वास्कोचो आमदार आसा बाबदाजी सालकर, हांव तेजे कडेन रिक्वेस्ट करता की हे जे कोणी कृत्य केला हे दीस इज व्हेरी बॅड. द क्वालिटी ऑफ द रोड, द क्वालिटी ऑफ द वर्क बाय द सिवरेज डिपार्टमेंट इज टोटली ऑफ बॅड. टोटली तुम्ही म्हटल्यार ताका पॉयंट सुद्दां दिवपाक शकना, इतकी बॅड आहा क्वालिटी हेजी. सो तेंचेर एक्शन जावपाक जाय आनी ती हेजी जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा पळय सरकार म्हणटकूच पयलीं सुरू जाता आमच्या आमदारा वयल्यान आनी मागीर आमचे चीफ मिनिस्टरा कडेन वयता आनी PWD मिनिस्टरा कडेन वयता. सो मागता तेंच्या लागीं तेंच्यांनी हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय आनी हें परत घडपाक जायना. कित्याक वास्कोचो आमदारान एकदां सॉरी मागली, ताका समज 5 वर्सां सॉरी मागची पडली लोकां कडेन असले क्वॉलिटी खातीर. आय थिंक ते तेणी चिंतपाक जाय आनी ते अशें न घडटा अशें तेणी परते स्टेप्स घेवपाक जाय. Well, this is also our request to the Vasco MLA to kindly ensure that he catch hold those people who are responsible behind these all things. हे जे प्रॉब्लेम आसा हे कंटिन्यूस प्रॉब्लेम आसा. तुम्ही पळोवंक शकताले आतां थोडे 5 मिनटां पयलीं तेंच्यांनी थंय कळ्ळें तांकां कांय मेळना म्हणून आतां थंय फुडें आनी कळटा चेंबर सोदता आनी हे चेंबर सोदपाक परत रोड पिड्यार करता. बरें जालें की ओन्ली 20% ऑफ द रोड वर्क इज कंप्लिटेड एज पर दी PWD. 100% केल्ले जाल्यार हो परत प्रॉब्लेमूच जावपाचो. सो दिस इज 20% ओन्ली रोड कंप्लीट जाला अशें PWDचे इंजिनियरान आमचे कडेन उलयतना सांगलें की द होल रोड स्ट्रेच फ्रॉम हेअर टील एलमोंती इज नॉट एलमोंती, आय थिंक टील सडा is only 20% of that road is completed. That's how 20% is right from the start from Pai hospital to where? to Sada Only 20%. काम झालेलं आसा. ऑलरेडी त्यांच्यानी एक लेयर कंप्लीट केल्लो आसा. सिगरेचे वॉट एवर whenever there is a road that is been done, first thing the PWD road department does is write to sewage department to raise the height of the chambers. आता चेंबरचे जे हायटू रेज केले तुम्ही पहिलं असलेले त्याका कॉन्क्रीट बिन कांयच ना, पण तरी सुद्धा रोड वर्क एक्झिक्यूट झालं आणि त्यांच्यानी एक लेअर ऑलरेडी घालून कंप्लीट केलं. सो वेन दे से ओनली 20% कंप्लीट अँड 80% उरला, व्हॉट इज दॅट 80% दॅट इज रिमेनिंग? Maybe why was that only 20% was done? Why the entire 100% road was not completed? ना पण हे आता म्हाका दिसता आतांच ऑर्डर काडला न्ही, बिकॉज दॅट तुमकांच खबर आसतलें, यू वर देअर विथ द प्रिवियस MLA. लास्ट कॉन्ट्रॅक्ट वॉज टर्मिनेटेड बिकॉज द कॉन्ट्रॅक्टर वॉज नॉट गुड और समथींग अशें कितें आसलेलें. आय एम नॉट गॉन डीप इन टू इट, बट अशें कितें प्रॉब्लेम आसलेलो. सो नाव द वर्क वॉज रिटेंडर्ड आनी आतां Exactly, when the work is retendered, it has to be executed in totality. How can a contractor do just 20% of work and then stop and then wait for another 7-8 months? By that time, this is what happens. आता होच रोड समज तेंच्यांनी बऱ्या भशेन कंप्लीट केलेलो. आय एम टॉकिंग अबाउट द क्वालिटी ऑफ द टार. आय एम टॉकिंग अबाउट, आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट द सिवरेज डिपार्टमेंट हांगासर तेंचे मॅनहोल्स आनी तेंचे वॉट एवर पायप तेंच्यांनी ले केला तितून भितर तेंचे मिस्टेक घडला, तितून हांव कांयच म्हणना. बट द क्वालिटी ऑफ द टार दॅट दे हॅव यूज, look at this potholes on the road. That is not because of the sewage department. That is because the quality of the tar that was used was bad. And now they cannot escape this saying that रातचे काम केला म्हणून. तुमचो एक इंजिनियर ऑन हेजेर आसता, हॉट मिक्स प्लांटाचेर आसता. तुमचो एकटो फ्रॉम वन ऑफ द गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स मनीस आसता तुमचे कडेन. वेन यू ले दीस tar, at that point of time there is an engineer who comes, who checks the temperature when it is been laid. So हे सगळे आसतना जर तुम्ही आता म्हणता रातचे घातला म्हणून, रात दीस अशी कांय आसना. when the tar is of the required heat,
जाल्यार तुमी घालपाचो न्हू, तो नाल्यार घालप ना न्हू. यू आर देअर टू चॅक इट ना. When you are checking it and then when you are certifying it, it is good. And then when you get all these kind of things, that means somewhere down the line engineers have failed. This is what is the reaction, and that is how we have come to the conclusion जे आयज आमी तुमकां दाखोवपाक सोदताले that see, this is just 15 minutes of news that we were covering, आणि इतलेशे ट्रॅफिक जाल्ले हांगा सद्या परत कमी जाल्लेले आसा. that again will start up after 1 o'clock. After 1:15. 1:15 again the things will start, आणि अशेच परिस्थितीत चालूच आसतले. So this is going to hamper not only the forthcoming Saptah festival, because जे पब्लीक हा जर तांकां हांगा ट्रॅफिक जॅमाक रावचें पडलें स्पेशली ड्युरींग रेन्स एंड स्पेशली फॉर दोज हू आर ट्रॅवलिंग विथ 2 व्हिलर्स, जाल्यार खुबशे प्रॉब्लम जातले. सो आय ऑल्सो रिक्वेस्ट अलॉंग विथ यतीन बाब that PWD department, the concerned department should take immediate note and get these things all rectified. हे परत जावचे न्ही, that also should be taken on a serious note. कित्याक हे परत खड्डे पडले रोडाचेर, आनी हो रोडाचेर कितलोशे कोटयेचे प्रोविजन केल्लेलो आसा फॉर दीस रोड, आनी अशें जर परिस्थिती जाले जाल्यार फुडलो जो लोक हा तांकां विश्वास उरपाना. सो दॅट इज वेअर एवरीथींग लायज, आनी टू गेट द trust of the common people have to make sure, these engineers have to make sure that whatever they do it with their sincerity. जाग्यार आसपाक जाय, उबे आसपाक जाय हांगा. तेंचे म्हाका दिसना तेंचे कितले काम आसतले. आय एम नॉट सो अवेअर. यू मस्ट बी देअर इन द डिपार्टमेंट, सो यू नो that how much work the engineer used to do. पण इंजिनियराचं काम चालू आसा. One thing is another good point he raised. काम सध्या चालू आसा. Engineer कोण? Where is the engineer? Where is the persons who actually oversee this work? ते बाबडे workers, ते ओपन करतले आणि पळयतले. What about the engineers who can pinpoint the fault? कोण दिश्टी पडना हांगासर. दिस इज द टायम ते आमकां ते हांगासर आसपाक जाय. हे तेंच्यांनी त्रास पळोवपाक जाय. लोकांक कितको त्रास जाता तेंच्या लागून. सो व्हेरी सॅड की ते इंजिनियर्स दिश्टी पडना हांगासर. Nobody is there. So this says that kind of quality what we are getting. लोकांचे काम हा ते म्हाका दिसता तेंच्यांनी थंय खणले, तांकां कांय चेंबर मेळ्ळो ना म्हणून आतां दुसरे कडेन खणटा, आनी थंय चेंबर सोदपाची तयारी आसा. आतां ते सायडीन तुमी पळोवंक शकता आउट जस्ट ऑपोजीट मुदून फायनान्स ऑफिस. दे आर जस्ट अगेन डिगिंग अप, thinking that another thing, very important thing is when you execute such kind of work, there is no communication between the PWD and the traffic department. आयज हांगासर ट्रॅफिक डिपार्टमेंटाचे मनीसूय आसपा आसलेले जस्ट टू स्मूथ द ट्रॅफिक. हांगासर समज कितें प्रॉब्लम आसा, कितें आसा जाल्यार जावपाक जाय. आय डोंट इवन सी अ ट्रॅफिक पुलीस हियर. आय डोंट नो हू इज एक्चुअली ओवरसीइंग ऑल दीस, बट इट्स व्हेरी सॅड की आयज आमचे एडमिनिस्ट्रेशन जे आसा, वॉट एवर PWD, सिवरेज आसूं नी, रोड्स आसूं नी, दे हॅव नॉट वर्किंग इन टँडम. see that is lack of coordination. हे जर coordination ना जाले हे सगळे प्रॉब्लेम आसा. people are taken for granted. हे दिसून येता. ना जाल्यार ते जावं ते ट्रॅफिक पुलीस, जावं ते बाकीचे डिपार्टमेंट, म्हाका दिसता ट्रॅफिक पुलिसाकूय खबर नासतले. खबर आसपाना बाबड्यांक तांकां. बिकॉज एज फार एज आय नो, ट्रॅफिक डिपार्टमेंट इज डुईंग एन एक्सलंट जॉब. And they would have been here 100% if they were intimated. तांकां कळलेले जाल्यार ते धाडपा शकताले. आसपाचें. सो आतां तरी म्हाका दिसता तेंच्यांनी आय विल ओनली कन्वे इट टू देम. आय विल ओनली स्पीक टू द ट्रॅफिक PI now and ask him to post somebody. There I can see somebody has just come. Okay, somebody has come. So good. One traffic personnel, Sunil has come. आमी मुद्दम विचारपाक सोदतालो तेका की तेका खबर आहा की हे कितें चल्लां हांगा. सो मुद्दम तेका रँडमली विचारता. तेका कोणी कळयलें की तो स्वता येयला. सो सुनील बाब मातसो एक मिनट यो. सो तांकां मुद्दम हांव विचारपाक सोदतलो दॅट वेदर तुमकां कोणी कळयल्लें की तुमी स्वता येयले कितें हे हांगा प्रॉब्लेम आहा म्हणून. हय हेच्या कॉन्ट्रॅक्टरान कळयल्लें आमी आज केन्ना कळयलें? आतां एक 5 मिनटां जालीं. 5 मिनटां. हय. पण खणपाक तेंच्यांनी अर्दे वर पयलीं चालू केल्लें. तुमकां कळयल्लें? हय खंटा म्हणून सांगलें तेणी म्हणून आमी हांगा पावले 5 मिनटांनी. 5 मिनटां पयलीं सांगलें. सांगलेलें हय. सो दिस इज वॉट आय वॉज अँड यतीन बाब वॉज टेलिंग. तेंच्यांनी जर खरेखर कॉर्डिनेट केल्लें बरें जाल्यार ट्रॅफिक पुलीस इज देअर टू टेक केअर ऑफ दी 100%. ट्रॅफिक. बट तेंच्यांनी कांयच करूं ना. No, I think they have lost the plot actually. पळोवपाक गेल्यार जाल्यार they don't know. The PWD national highway or the roads are blaming the sewerage are blaming the roads. There is no coordination. Look at this one person now, he's going to handle all the traffic now.
सुनील अँड ही इज बीन इन्फॉर्म जस्ट 5 मिनटां पयलीं ताका फोन करून सांगला खंय. आणि आमचे व्हिडिओ तुम्हीच पाहू शकता कितले मिनटं झाली व्हिडिओ चालू करून करून. So it's sad actually, but I hope once and for all this issue is solved, and I thank the Honorable Chief Minister and PWD Minister for taking a tough stand, and on the floor of the House they are giving they issued a statement saying that this road will be done free of cost back from the By the same by contract. the same contractor. But see that no other MLA is been asked to say sorry for the mistakes of the engineers and the contractors. I think this care should be taken by the Honorable Chief Minister and PWD Minister. Secondly, there should be an inquiry, and the person who is guilty should be taken to task. That is one more request. With this note, we expect that things should fall in place. या परत जावचे न्ही, वास्कोकाराक त्रास जावचे न्ही, परत अशे खड्डे मागीर बाकीचे ट्रॅफिक जॅमाक सिच्युएशन फेस करपाक पावचे न्ही अशें आमी आशा करता. आनी विथ दीस नोट वी एक्सपेक्ट दॅट थिंग्स वील इम्प्रूव in days to come, at least before Sapta festival, and engineers concerned take a note of this. Thank you very much. Keep watching Goa News.